एक्चुअली आयज 6th डे खंय तरी वेदर चड गरम जाला आनी तेजे कंडिशन म्हाका दिसता म्हाका तो बरो टेंशन कशें दिसता। हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्या युथांक कॉलेज स्टुडंट आतां एग्जाम सगळ्यांची सोंपता तेंच्यांनी विजीट दिवपाक जाय आनी ही खबर घेवपाक जाय आमकां गोंयकारांक गोंयकारपणाची खबर आसपाक जाय आनी खंय तरी हो प्रोजेक्ट जालो आनी तो जेन्युअनली झगडटा तो कितें फेक झगडना आनी बेस्ट हो उपोशणाक बसलेलो ना खंय तरी तो जेन्युअनली झगडटा आनी म्हाका दिसता हो प्रोजेक्ट जाल्यार हांव वास्कोचो आमकां उदक मेळचें ना आतांच 3 वरां उदक मेळटा हो खंय तरी गव्हर्मेंट बारीक मनशाक काबार करूंक उठलेलो आसा ताका पडलेलें ना लोकांची जमण्यो विकून ते काबार करतात लोकांक आश दाखयतात तशेंच पंचायत मेंबर 2 जाण पंचायत मेंबरांक वालोर जे लोकां वांगडा रावलेले आसा जे लोकां वांगडा इलेक्टेड बॉडी रावता तेच खरे इलेक्टेड बॉडीज म्हणटा तुमी रेजोल्यूशन घेया मरे तुमी लोकल बॉडी तुमकां पावर्स आसता लोकल बॉडी सगळ्यान पावरफूल आसता जेन्ना तुमचे कडेन आसता तुमी रेजोल्यूशन घेया आमी रेजोल्यूशन तरी घेया फुडलें काम डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक करनी न्हू तुमी ओगी कित्याक बसल्या तुमी हँड इन ग्लावज आसूंक शकता। हांव रिक्वेस्ट करता डेप्युटी सरपंच आनी पंचांक सगळ्यांक आनी पंचायतीक की तेजी सिच्युएशन पळया अरे बाबा न्हू विजीट तरी करा लायफ एकूच मेळटा ते बरें काडपाक जाय नांव दवरून जगपाक जाय पयशेच सगळे न्हू लोकांचे सगळें तुवें खंय आफ्टर डेथ म्हणपाक जाय बाबा तो गेलो लोकांक मरणांक लोक जावपाक जाय अशें नांव दवरून खंय तरी स्टेप मारा। हांव सगळ्यांक सांगता गोंयकारां कडेन उलो मारता की प्रेमानंद बाबाक तेंको दियात आनी खंय तरी सगळे लोकांनी तेंको दिल्यारूच खंय तरी हांगासर सोल्युशन येवपाक शकता। देव बरें। पंचायत म्हणटा लिगल मॅटर पळया हांव एग्जॅक्ट न्हू कळोंक पूण हांवें आतां हांगासर आयकल्या त्या प्रमाणे तेंच्यांनी हांव म्हणटा कितें आमी कावन्सिलर जेन्ना रेजोल्यूशन घेता पळय तुजे पेज काबार मरे तुका कोणूच ब्लेम करूंक शकना पंचायत तूं डेप्युटी सरपंच जावं पंचायत जावं तुमी एक रेजोल्यूशन घे आमकां हो प्रोजेक्ट नाका तुमी ओगी रावल्या कित्याक काबार मरे तुमचो पेज काडून घाला डायरेक्टरा कडेन आनी मागीर पळोवनी PCP मिनिस्टर जावं CMाक तुमी लोकल्सां कडेन कित्याक फसता हांव इतलेंच म्हणटा तुमी लोकल्सां कडेन कित्याक फसता तुमचो पेज आहा तो तुमी काडून दिया इक्वेत रिक्वेस्ट की पंचायती कडेन कितें अर्जंट बॉडी आपया आनी सांगा की आमी रेजोल्यूशन घेता की आमकां हो प्रोजेक्ट नाका काबार। मनीसपण आसलेल्या मनशाक न्ही दूख दिसतालें आनी आज 6 दीस आनी तेजी हेल्थ डिटेरिएट जायत वयता तेजे कडेन आतां उलोवपाक सुद्दां तितलें जमना आनी आज चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत जरी तर तूं आजून तुजें टेस्टिंग चालू आसा जाल्यार म्हाका दिसता न्ही तुजी ती खुर्ची आहा पळय ती डोके मोडटले खुर्चेचे आनी बेगीनूच पडपाचो आसा हें तर नाका जाल्लें तुका जाल्लें नाका जाल्यार इमिजिएटली हें एक सिंपल मरे विड्रॉ करपाचें मरे रिवोक करपाचें काम मरे इलिगली जालां म्हणून सगळें गोंयभर लोकांक कळ्ळें आसा तो सेक्रेटरी जो आसा पळय तो सेक्रेटरी ग्रामसेवक मरे हाव दॅट सायन कॅन बी वॅलीड सो देर इटसेल्फ तुमी विड्रॉ करपाक शकता आनी कालचे प्रमाणे जेन्ना डेरिक वाज हो डेप्युटी सरपंच आसा हाणें क्लियर कट सांगलेलें आसा चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान सांगलें जाल्यार आमी करतले म्हणल्यार आतां हें कनेक्शन कितें एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार पंचायतीन परमिशन दिवप घेवप विड्रॉ करप हें पंचायतीचें काम आतां हो जेन्ना तेजेर घालता चीफ मिनिस्टराचेर म्हणल्यार आतां कळून येता की जें भुतानीन हांकां रिप्लाय केल्लो शो कॉज नोटिसाक की तुमी एक्सटॉर्शन करपाक सोदता म्हणून आमचे पयशे भुतानी कडल्यान आतां हो एक्सटॉर्शन जें करपाक सोदता हें एलिगेशन पंचायतीचेर घातलेलें आयज पंचायत कितें म्हणटा डेप्युटी सरपंच कितें म्हणटा की CM सांगल्यार म्हणल्यार हेतून आतां CMूय पयशे घेवपाक इनवॉल्व आहा अशें डेप्युटी सरपंच सांगता जालो म्हणल्यार हें नेटवर्क जो आहा पळय पयशांचो म्हाका दिसता आतां हेंचे सगळे विडियोज बीन आहा पळय हे करून भुतानीन दवरले आहा ताका लागून हे आतां भायर काडूंक सोदिना हे घुसपडलेले आहा आतां CMूय घुसपडला अशें हे क्लियर कट पंचायत बॉडीचे प्रमाणे कळटा कित्याक इफ दे आर सेयींग दॅट CMान तर हय म्हणलें जाल्यार आमी रिवोक करता म्हणपाले सो CM आतां सांगपाची गरज आसा आनी मिडिया बाबतींत हांव मिडियांक रिक्वेस्ट करता CMाक क्वेश्चन करा की CM तुजेर तुवें तर सांगलें विड्रॉ करपाक जाल्यार ते रिवोक करपाक रेडी आहा म्हणून सांगता सो तुजें ऑब्जेक्शन आहा आनी तुजें ऑब्जेक्शन तर आसा जाल्यार कित्याक लागून आसा जाल्यार हे प्रश्न आहा पळय ते चीफ मिनिस्टराकूय विचारपाची गरज आहा आनी एका सायडीन मविनाकूय विचारपाची गरज आसा मविनाक एक गजाल विचारपाची म्हाका आहा की जेन्ना FIR रेजिस्टर ह्या सेक्रेटरीचेर जाता जाल्यार
सेक्रेटरीचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसतना वो तो पोस्ट होल्ड करून हांगा पंचायतीन आतां बसलेलो आसा खंय, जाल्यार वो पंचायतीन कसो वो चार्ज कसो होल्ड ऑन करूं शकता. म्हणल्यार इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसतना FIR चालू रेजिस्टर आसतना ह्या मनशाक हांगासर कसो बसोवंक शकता. हाऊ कॅन ही वी नॉट अश्युअर दॅट ही वील मॅन्युप्युलेट आनी एविडन्स हें करपा लागून पॉसिबली आसा हें करपाक. सो म्हाका दिसता की पुलीस डिपार्टमेंट, डायरेक्टर ऑफ पंचायत, दीज आर होल रिस्पॉन्सिबल. सस्पेंड करपाक रायट कोणाक आसा? डायरेक्टर ऑफ पंचायती. डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन FIR कॉपी ऑलरेडी पावल्ली आसा तांकां, रेजिस्टर हें सगळें व्हायरल जाल्लें आसा. सो वेन द FIR कॉपी हॅज बीन रीच टू यू, दॅट मिन्स देर इज समथींग वीथ दी पर्सन. सो ह्या मनशा कडेन तर इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा, वाय दीस पर्सन इज नॉट सस्पेंडेड. माय क्वेश्चन टू द डायरेक्टर ऑफ पंचायत, आर यू ऑल्सो इन्वॉल्ड इन दी टेकिंग मनी फ्रॉम दी भुतानी? हें क्वेश्चन मार्क हा. हें आतां दिसपाक लागलेलें आहा की कोण कोण इन्वॉल्व जाल्ले आहा, हे गुटलल्ले आहा, हेंकां म्हाका दिसता सगळें रिकॉर्डिंग करून हेंकां गुटलयल्ले आहा. पळय लक्षांत घे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, तुजी कंप्लेन ऑलरेडी दिल्लीक पावल्ली आसा. म्हाका दिसता हो प्रोटेस्ट तो विड्रॉ आतां तो विड्रॉ करपाचो ना. ही इज कंप्लिटली आतां 6 दीस तो रिवोक करपा ना म्हणटा. तो ज्या पर्यंत रिवोक करना तो उठना म्हणटा. आतां चीफ मिनिस्टरान डिसायड करपाचें की तुमकां गोंयकार इम्पॉर्टंट आसा काय तो भुतानी इम्पॉर्टंट आसा, भुतानीचे पयशे इम्पॉर्टंट आसा काय ह्या गोंयकाराचो सेंटिमेंट्स इम्पॉर्टंट आसा. सो हें तुमी डिसायड करचें पडटलें. आनी म्हाका हळू हळू अशें दिसता की भुतानी लास्ट प्रेस कॉन्फरन्स घेवन अशें एक्सपोज करपाक शकता की हेंच्यांनी पयशे घेतला, हेंच्यांनी पयशे घेतला, आनी मागीर लास्ट आतां भिरांत पडला की चीफ मिनिस्टर जें एलिगेशन घातलें पळय कोणी सत्यपाल मलिकान, गव्हर्नर, हे दोगूय जाणां पयशे मागता म्हणून. सो आतां फाल्यां सकाळीं भुतानी सुद्दां हेंचेर एलिगेशन घालतलो, हें प्रूफ दाखोवंक शकता की हेणी दोगांनी पयशे घेतला म्हणून. सो इट इज अ टायम रायट नाव की कम आउट एंड टेक युअर डिसिजन. आयज 6 दीस जावन आसा आमचो एक्स सरपंच ऑफ सांकवाल विलेज पंचायत, एक सिनियर सिटीजन बाब प्रेमानंद नायक बसून हंगर स्ट्रायकार 6 दीस आयज आमी एंटर जाल्या. तुम्ही पळयलां आसतलें द रिजन फॉर हिम that he had forced himself to come and sit on the hunger strike is that because the government is got dumb and deaf. आयज वायट दिसता की एक वडिलाक, सन ऑफ द सॉयल, गोंयकाराक, एक गोंयच्या पुताक, एक सरपंच असल्या मनशाक आयज येवन हांगा पंचायतीच्या भायल्यान उपासनाचेर बसपाक पडपाक लागला. And this is all happening because he is only saying, when we came to know that it was only this panchayat, Sancoale panchayat members who had passed the resolution and given the permission to Parmesh Constructions, that is Bhutani, which is coming with 550 units, with 550 swimming pools, by destroying our forest, our hills, our environment. So when we came to know that it is only the panchayat, Sancoale panchayat and the TCP who has granted permissions to Bhutani, आमी चळवळ केली, आमी मशाल घेवन गेली, आमी ग्रामसभाक भेटेन जाली, बोवाड केलो, तेन्ना फटिंगपण केली. जो गांवचो त्याच वॉर्डाचो मेंबर आसा, वॉर्ड मेंबर, तो जावन आसा डेरिक वालीस, ताणें फटिंगपण केली. आयज पळोवपाक गेल्यार 6 दीस जाले हंगर स्ट्रायकार बसला म्हणून वो आयज पंच मेंबर येनात. आयज कॉलेप्स केल्ली आसा पंचायत. डेरिक वालिसान आपूण आतां डेप्युटी सरपंच म्हणून जाला आनी चार्ज ताका दिला, कित्याक ती कटपुटली आसा ती सरपंच, तिका ब्रेक दिल्लो आसा, तिका रिलीव केल्लो आसा फॉर सम टायम, आनी चार्ज डेरिकाक दिला. बट डेरिक हेका भिवून आयज 6 दीस जाले पंचायती येना. आयज हांवें चिंतलें की आय एम कमींग एवरी डे इन सॉलिडिटी, आय एम कमींग टू गिव हिम सपोर्ट. Senior citizen is like my father. But today when I got up in the morning at around 6:37, I was feeling restless, I was feeling bad. I said my morning prayers, I took my medicines, and I said that I decided that I will join him. There is no better way in joining Premanand in his protest म्हणले. So आयज हांव पुराय दीस हांव ताजे बरोबर उपासनाक बसपाचें आसा. I started, I reached here 9:30, 10 o'clock आम्ही स्टार्ट केला उपास. तो रातचे 10 देखून हांव ताजे बरोबर बसतलें. इट इज गोना बी अ हंगर स्ट्रायक एंड आय वॉन्ट टू टेल द यूथ स्पेशली and motivate the youth. See how long he's going to sustain. Today it is Pratima who has started join in his hunger strike. I am appealing to Goans, the youth, every day. हांगा गर्दी करपाची गरज ना. एवरी डे ताका लोक मेळपाक येताच. एवरी डे सकाळी 12 वरां एकलो मनीस ताचे बरोबर बसपाक जाय, कोणी जावं तो हू इज विलींग. आनी रातचे 12 वरां
कोणीय दादलो मनीस खंयचोय गोंयचो आसूं गोंयकार म्हणून येवन बसपाक जाय. सी वी देर इज नो सेल्फीश इंट्रस्ट इन दीस. इट इज फॉर अ कॉज in support. I feel sorry because he's got a minor son of 13 years old. His wife is poor thing. ते सगळे पडिल्ली आसा आनी दोनूच पंच यांचे बरोबर आसा. बाकी सगळे पंचांनी खाटली पोटली सोटली घेवन गेले. मावरेल्यो आनी तो तुलसीदासूच आसा सपोर्ट करपाक. सो दीस इज फॉर गोंय. दीस इज टू प्रोटेक्ट आर एनवायरमेंट, आर लँड, आर फॉरेस्ट, आमची रानां, आमची जंगलां, आमची माती, आमचे दोंगर हे सपोर्ट करपाक. आनी असले प्रोजेक्ट जावपा नाका म्हणून हांव इतलेंच म्हणटा. बाप कोण आसा तो विश्वजीत राणे तुज्या हातींत आसा. काल डेरिक वालिस जो डेप्युटी सरपंच आसा आनी वॉर्ड मेंबर आसा जे भुतानी येवपालां तेणे क्लियरली एक व्हिडिओन म्हणिल्लें आसा इफ द CM चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा टेल्स अस टू रिवोक द लायसन्स देन वी आर रेडी. सो वॉट डज दीस से? डॅट मीन्स दाल में कुछ काला है. म्हळ्यार डेरिक सांगून दिता तुवें घेतला तें बरें आसा की तुजो मास्टरान तुका नॉट दिवपा जाय. आनी तुमी सगळ्यांनी पळयलां वॉट गेम्स आर बीन प्लेड एट द सेंटर. सो आय थिंक दीस मनी is just brainwash them. They cannot come out of it. तांकां तो एक सायडीन पोटलो दिसता. पूण हांव म्हणटा बाबा न्हू तुमकां रातचें न्हीद पडपाक जाय, तुमकां पीस ऑफ मायंड आसपाक जाय, तुमकां सुसेग आसपाक जाय, तुमकां बरें हेल्थ मेळपाक जाय. तुमी चिंतात आनी जाता तितले बेगीन रिवोक करा म्हणून. हांवूय आज हो 6 दिसा भाग घेवपा येयला कित्याक बाब प्रेमानंद नायक ही इज मेकिंग अ ग्रेट सॅक्रिफायस फॉर द पीपल ऑफ सांकवाल कॉन्स्टिट्युएन्सी. एंड I remember when I had contested in this constituency, I was ZP 4 times elected, but I was the first time, when I first time contested in Sancoale constituency, Premanand, he helped me, he was Sarpanch and we worked together. And it's very shocking that after the 6th day even, nobody feels anything. Any feelings are not there. I feel that people should show people's power. It is pointless now blaming the panchayat or the sarpanch or the chief minister or whoever, as Pratima said. We people, it's government of the people, by the people and for the people. And if that doesn't happen, people in this constituency have shown, we have worked that time when Meta strips, how it was driven away. How the Nylon 66 was driven away from Goa. How the GBA movement took place. I think nothing is more supreme and powerful than the people's power. And now it's time for that to happen. People's patience also is exhausted. I compliment Maurelius and Tulsidas. Even though he's in the from the BJP, they have stood with the people. Because what hurts me is that when people get the government they deserve. This constituency, everybody knows that only money power works. And 5 years everybody works only for money to get elected in this constituency. So nobody is bothered, as she said, about the welfare, about the development of this constituency. And if all the people of this constituency unite, I'm sure the victory can be won. Because this Bhutani having 500 villas with swimming pools, that many number, we can't get water. The minute it rains, our lights and current goes. You can't do underground cabling in all the villages. And from where in this constituency these projects get approved? I know in my village, people are so self-conscious of the welfare of our village in Majorda, that even if a multi-project of 20 villas come, people are not allowing it. That how could behind MES college 1,800 flats of Purvanka be approved? And you think that if these Bhutani projects, we are not bothered about anything, we are bothered about the future generations, with this mother issue at hand, with all these water shortages, electricity is such a small state. Why do we need all this? Just people will come, construct, and we the locals have to suffer. And because of this disgust of what is happening, I quit politics. I'm also same age, 63 years. I cannot run here and there and fight every time like Pratima. I don't have that strength and stamina now. Because right now I have a lot of other commitments.
what is the stand of the panchayat? Panchayats, see, if anything had to happen by now, they should have revoked the license. Because when people who elect you all don't want something, I feel the government and the panchayat should revoke the license. And we should, whether it is good or bad, it looks that everybody in the Sancoale, certain people also are bought by Bhutanese for keeping silent. Everybody should have aggressively come out, I feel. Youngsters, everybody, because it's thinking about the future welfare of the water shortage, electricity problems, the road infrastructure. To go now, I was teaching in MES for the last 35 years. To go now from the main road because of that Purvanka project, it takes me 5 minutes by my car to reach my... I'm the manager there right now in MES. I retired as principal. I cannot go in. It was such an open place when we first were teaching there. Kacha roads, and now just see the number of projects. Why is this happening only in Sancoale? This is my question mark. So I really am with Premanand. I really appreciate your sacrifices, and I don't think anybody will do anything. We all have to unite. You please give up your fast, because we are very concerned. You are my old friend, and that's why I'm here today. Your health is our concern. So you please, we are with you, and I wish you all the best in this endeavor. And I also thank Pratima for sacrificing a lot for various issues facing and gripping Goa, and you are also supporting him. आयज आमचे मदें आसा आमची नेली मॅडम, जी सांकवाडची एक्स ZP आसली चेअरमॅन आनी सावथ गोवाची. आमचे मदें आसा बाय प्रतिमा कुतिनो, ज्या आयज ही दोगांय आनी तेजो सांगाती सावयो ही आयज प्रेमानंद बाबाक आयज 6वो दीस जालो जी ताका बुजवण दिवपा येयलाय. आनी जायतो रिक्वेस्ट तेणी ताका केला की हो फास्टचो तो गांवां पासत, सांकवाडच्या गांवां पासत एक भुटानी प्रोजेक्ट म्हूण आमचे सांकवाड पंचायतीन हाडला. आनी हे जे रुलींग मेंबर आसाय तो तो आतां एक्टींग चेअरमॅन म्हणटा आपल्याक डेरिक वालीस, ताज्या वाड्यान हो येयला जो डेप्युटी सरपंच म्हणटा, पूण आपूण सरपंचूय म्हणटा आपल्याक. तो टर्म बायलांचो आसा. पूण आतां जालें कितें, ताका हे मनशाचे मात पूण पडोन गेलो ना. ताका आतां जाता जाल्यार आयजूच हाले संडे आसा, तो म्हणटालो संडे पंचायत बंद, आनी आयज हाफ डे आसा पंचायतीक. आयज जाय जाल्यार आमी हे पळय दोगांय रेडी आसा. तुळशीदास नायक जो ऑपोजिशन पंच आसा आनी मावरेलियो कारवालो ऑपोजिशन पंच आसा, आमी दोगांय. जाल्यार आमच्यान आयजूच विदीन 5 मिनट्स हें रिवोकेशन डिसिजन घेवपा जाता, आनी हें रिवोक करून हेजो आयज उपास हिंगाच काबार करपा जाता. कित्याक आमकां आनी भंय दिसता फाल्यां संडे कितें जायत जाल्यार ताका पंचायतूय बंद आसा रिवोक करपा. तो ताजो डिमांड कितें आसा, कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जें भुटानीक दिलां परमेश कन्स्ट्रक्शना तें तुमी विड्रॉ कराय, हें तेगेलें कंडिशन आसा. आनी आयज तो 6वो दीस चड भंय आमकां दिसता. हांव ह्या वाड्याचो पंच, ही पंचायत आहा त्या वाड्याचो. सो नेबर जावन म्हाका आनीक टेंशन जालां की आमचे कडेन कांय करूं जायना. तो उठ म्हळ्यार कसोच उठना. आनी ताका तरी तांकां मनीसपण ना जाल्यार हांव तांकां एक रिक्वेस्ट करतां, तुमकां तें डिसिजन घेवपाक जड जाता. कित्याक घोडे तुमी जायतो पोटलो घेयला आसतलो भुटानी कडेन सगळ्या रुलींग पंच मेंबरान, जे तुमी पयर दाखोवन दिलें डेप्युटी इलेक्शनान. मागिरूय मिटिंगी तुगे पंच मेंबर 4 जाण एबसेंट रावले, 2 जाण धांवले. सो अशें करून तुमी 3 जाण उरले. सो 9 जाणां तुवें विकते घेतला आसतले. ताका लागून आमी तुका रिक्वेस्ट करता, तूं आतां ते एटलिस्ट एक 2 जाणां घेवन, आनी आमी 2 जाण आसा, एक 4 जाणां पूण डिसिजन करून जाले उपरांत आमी ताका रिवोक करून आयज ताका हिंगाचो उठावया. सो तशेंच सांगता, सपोज तुमचे कडेन जायना डेरिक वालीस, तुका सांगता स्पेशली तूं वाड्या पंच, तुज्या वाड्यान हो प्रोजेक्ट येता 35,000 स्क्वेअर मिटर. पेपराचे वायट पेपराचे तुमी दाखयला 126 crores, बट इट इज नॉट 126 crores प्रोजेक्ट, इट इज नियरली 300 to 500 crores प्रोजेक्ट. हो तुमची डेव्हलपमेंट करपा येता, गांवची डेव्हलपमेंट करूं येना. जावं तुमी कोणाकूच कॉन्फिडन्सान घेवना, विलेजरांक घेवना, जावं बायोडायवर्सिटी घेवना, कोणाकूच घेवना जाल्यार हांव तुका सांगता, तुका ही पंचायतूय चलोवपा जायना, तुका तुजो वाडोय सांबाळपा जायना, आनी तुका हो गांव चलोवपाची कसलोच अधिकार ना. सो हांव तुका एक निमाणें रिक्वेस्ट करता, तुका आमी रिक्वेस्ट करून करून थकले. तूं एक दीस पासून हेका पळोवपाक येवना. हो मनीस
हो जानवर न्हू हे मनीस एज अ जीव आमकां इम्पॉर्टंट आसा आमकां एज अ सॅक्रिफायस नाका सो तुका हांव सांगता प्लीज रिजायन जाव आनी तूं तर रिजायन जायना न्हू देव तुजी हालत अशी करतलो न्हू की तुका मनीस म्हूण ह्या संवसारान जगपाचो कसलोच रायट अधिकार देव दिवचो ना हेच्या फुडें. आयज हांव सांकवाल आहा आनी आयज 6 दीस ज्या डे 1 सुटया हांव ताका हें दिता सपोर्ट करूंक ना ताका सांगलेलो आमचो हें गोवमेंट कांय आयकोपाचो ना आमचो जीव इबाड करून हेचेर ना कित्याक हांवें ताका एग्जाम्पल दाखयलो फादर बिस्माकाचो जो पळय आमकां हे इन्वेस्टर्स म्हणून येतात जे हे गोंयकारांक चेपून धरून आनी गोंयकारांक काबार करपाक हे इन्वेस्टर्स पळय येयल्यात गोंयांत ते आमकां गोंयकारांची किंमत ना आनी तेंच्या बराबरी आमचो गोवमेंटूय शामील आहा कित्याक तांकां कितें मेळता फायनान्स मेळता वो कितें मेळता तेच जाणात आनी हो आमचे सिनियर सिटीजन आनी जे नीज गोंयकार जे आमी गोंयांक सांबाळपाक वयता ते आमकां मेळोन दिना म्हणून गोवमेंट आयकना म्हणून आमकां पळय ह्या परिस्थितीचेर येवचें पडटा. ह्यो सिनियर सिटीजन ज्यो आयज हांगा स्ट्रायकाचेर बसला आनी 100 दीस जाले हांव येतले हेचेर हें करना पूण कितें आहा आमी जाता त्या हिसपान गव्हर्मेंटाचेर तेंको दिवंक जाय ह्यो सगलो आमचो गोंयचो लोक भायर सरोंक जाय एकल्या मनशाचेर जीव रिस्कार घालून आनी हे स्ट्रायकां करून म्हाका जाल्यार हें दिसना कित्याक जो तेंप आसलो पयलो गांधीच्या टायमाचो आसलो तो आतां ना गांधीच्या शिंकणावणीचेर तर गेल्ले जाल्यार आमकां हो दीस दिश्टी पडचो नासलो ताका लागून आयज म्हजें मागणें एकूच गोवमेंटान जे ह्या सिनियर सिटीजनांचे जो आयज पळय उपासनाक बसला तो 6 दीस जो तेजी एकूच मागणी आहा जी इनलिगलिटीज करून ह्या ग्रासरूट लेवलाचेर पंचायतीन जें पळय ताका परमिशन नासतना ताका पळय ताका कन्स्ट्रक्शन लायसन दिला तें रिवोक करचें म्हणून आनी हें व्हडलें न्हू व्हडलें घेवन वयपाचें ना हें आमच्या ग्रासरूट लेवलाचेरूय जाता तांकां पावर आवटरी आहा तांकां तेंच्यान हें रिवोक करून इन्या डॉज मारचें न्हू आनी हो आमचो नीज गोंयकाराचो जीव सांबाळचो. डिले कित्याक जाता पण डिले जाता पळय तें आतां ह्यो हांव म्हजें कांय हें करूंक जायना एनालायज करूंक जायना डिले जाता गोवमेंट जो आहा जो आवटर येता ते स्टबन जाल्ल्या कडेन आहा ओ तांकां कितें तरी फिक्सिंग केल्ल्या कडेन आहा सेट केल्ल्या कडेन आहा ओ कितें तरी तांकां पावला म्हणून आनी हें तर परतून घेत ओ तांकां तर तेंच्या एगेन्स्टवर वचत ते ओपन जातलेत म्हणून ओ तेंचें पळय कितें डिलींग आहा शेडी डिलींग आहा तें भायर येवंक शकता म्हणून ओ तें भिरांत दिना जायत म्हणून अशें दिसना केन्ना ना केन्ना उठ्ठलो हो आनी काबार जातलो अशें दिसो चित्ता असो म्हाका जाल्यार म्हज्या हितून म्हज्यान तो एक म्हणजे आमी एकाच बराबरचे एजीचे सिनियर सिटीजन ह्या परिस्थिती पळोवन हांव सकाळीं आनी सांजे येता पूण हें जाता त्या वेगीन गोवमेंटान जो ऑथॉरिटी आहा जावं डायरेक्टर ऑफ पंचायत वो पंचायत मिनिस्टर वो CM वो TCP जे डिपार्टमेंटाक ते लागता तेणी तांकां डायरेक्शन दिवचें बाबा हे जो मागता रिवोक करचें आनी ताका तेंचो सुटावो दिवचो. आयज ना फाल्यां ही डिले करून नाकात तो आमचो नीज गोंयकाराचो जीव ससोर वो ताका कितेंय जाय सर कित्याक तो हालतू आनी फालतू मनीस न्हू तेणें हेच्या आदीं राखण केल्ल्या कडेन आहा इंचो तो एक्स सरपंच आनी त्या गांवांक कितें जाय आनी कितें नाका पळय तें ताका खबर आहा आमी तरी ताका एक सपोर्ट करता बाबा हिंगा सोटी आमकां गोंयचें डिस्ट्रक्शन दिश्टी पडटा आनी हो आवाज केला हिंगा ह्या मेगा प्रोजेक्टाचेर ह्या भुटानीचो हेचेरूय हांवें पळयल्या आमी ताका हें जाल्ले स्ट्रायकाक हें जाल्ले येयल्ले एजिटेशनाक येयल्ले आनी हिंगा सोटी बॅकफुटाचेर गोवमेंट गेल्लो आनी त्या बॅकफुटाचेर आतां मातसो ट्विस्ट करता ह्या बॅकफुटाचेर वचोन ज्या तरांचेर आमकां हें डायवर्ट करपाक हिंगा जायते प्रयत्न केलो पूण तें जावंक ना आनी आयज ताम ह्या मनशान आपणाची हो गांव सांबाळपाक आनी गोंयकारांक देख दाखोवपाक हें तेणें आयज डिसिजन घेतलें. म्हाका बरें दिसना हें करपाक जाता ते बेगीन गोवमेंटान आमच्या नीज गोंयकारांक सांबाळचें आनी हो फुडें हेचेर हें करून नासतना फुडें कांय हें नासतना एक पाल मातचें बाबा ही तेणें जो डिमांड मागला एक रिवोक करून ताका एक रिवोक करून ताका हेंचो सुटाव दिवची. आयज आमचो प्रेमानंद बाब एक्स सरपंच आयज हांगर स्ट्रायकीचेर बसल्या 6 दीस जाल्ले आसा. सरकार आजून सुद्दां न्हिदलेलो आसा. मेन करून आमचो चीफ मिनिस्टर आहा पळय न्हू दोतोर प्रमोद सावंत तो न्हिदलेलो आसा. पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो तो न्हिदलेलो आसा. TCP मिनिस्टर मागीर एंटायर जे 12 मिनिस्टर पळय आहा न्हू ते न्हिदलेले आसा. तांकां तेजी दया माया कांयच ना.
तांकां खाली आजेचो बुट्टो जशें तारा केरकर म्हणटा आनी ब्रीफकेसी इतलेंच पडलेलें आसा. आतां हो प्रोजेक्ट नाका म्हणपा फाटल्यान गांवच्या लोकांचो कितें तरी मुद्दो आसा न्हू. लोक बेश्टेच येवन ओपोज करिना बाबा हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून. आयज पंचायती कडेन पयलीं सद्या गार्बेज एक ती सादी गार्बेज मॅनेज करपाक तेंचे कडेन आयज ना. ते कॉन्ट्रॅक्टर एपॉयंट करिनासतना आयज पंचायत थंय गार्बेजीचे 15-15 लाख रुपया खाता, चोरून खातात. म्हणजे सेवरेज ना, वॉटर प्रॉब्लम तर एंटायर वर जुवारी प्लॅटो आहा तेजे वॉटर क्रायसीस आहा. PWD सांगता तेंचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. आनी हो जो आतां येदो व्हडलो जो पळय भूत हाडलो पळय न्हू, ताका 750 टोटल युनीट तेजे आनी 750 ताका हें आसा कितें आसा स्विमींग पूल आसा. हेका उदक खंयच्यान येतलें? PWDन क्लियर कट तांकां बरोवन दिल्लें आसा बाबा आमचे कडेन तुमकां दिवपाक इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. दुसरी जे एनवायरमेंट वेगवेगळे इशू आसा. आनी हांगा पंचायतीचें डिसिजन जाता 11 मार्च 2024 की बाबा ताका इन्स्पेक्शन करचें, लोकल MLA कन्सल्ट करचें, सायडीर वचून पळोवचें. हें सगळें डिसिजन जाल्लें आसून सुद्दां पंच मेंबर आहा ते कायद्यान ओपोज करतात. कायद्या दृश्टीन तेजे त्रुटी दाखयता बाबा ह्या प्रोजेक्टाक दिवपा फाटल्यान ह्यो त्रुटी आसा म्हणून. पूण हें सगळें खंय तरी ओवररूल जाल्लें आसा. आनी जे दिसाक पळय मिटींग जाता आनी त्याच दिसाक गुडगांवच्या एड्रेसाचेर ताका लायसन वयता. आतां हो जो पळय पंचायती हांगा ऑलिव्ह क्लिंटन वाली सेक्रेटरी म्हणटा पळय न्हू, एका हांगा धाडपा फाटल्यान ही डायरेक्टर सिद्धी हळणकर म्हणटा पळय न्हू, हिजो मेन रोल आसा. पंचायत मिनिस्टर बीन म्हाका लागना आतां लागता जो गव्हर्मेंट ऑफिसर पळय कोण आहा ताका ट्रान्सफर करून हांगा धाडलो पळय न्हू, ताका एज अ ग्रामसेवक म्हणून धाडलेलो आसा. आनी एका खंयच सिग्नेटरी करपाक ऑथॉरिटी आयज पासून दिली ना. पूण तो इलिगली सिग्नेटरी करून पंचायत सेक्रेटरी म्हणून आयज सायन करून हें लायसन दिल्लें आसा. आनी तितूंत तोच सांगता की आपल्याक गिरीश पिल्लेन फोर्स केलो तें लायसन दिवपाक. गिरीश पिल्ले एक्टींग सरपंच आशिल्लो. आतां हे सगळे इतलो दबाव हाडून सुद्दां सरकाराचेर दबाव हाडलो, एसेंब्लीक हो इशू घातलो. पूण एसेंब्लीक आमचो CMान सांगलें आपूण तेजेर विचार करता. दुसरो MLAकूय ताणें एश्युरन्स दिलें बाबा आपूण एसेंब्ली काबार जावचे पयलीं काबार करी तो इशू. TCP मिनिस्टर सांगता आपूण तेजेर विचार करता. आतां तेणी हे विचार करता करता पूण लोकांचो आवाज चालूच आसा. तेजे मदीं तेणी धर्माचो इशू हाडलो. म्हणजे हे खंय तरी डायवर्ट करपाचें चल्लेलें आसा. पूण लोकांनी आजून सोडलेलें ना. आनी हे सगळें जावन सुद्दां पंचायतीची जी आतां गेले त्या ऑक्टोबराक कितें तरी मिटींग जाली 25 तारखेर, तितूंत शोकज नोटीस काडपाक डिसिजन गेलें. शोकज नोटीस सगळे मेंबरांनी 11 मेंबरांनी ताका संमती दिली बाबा आमी काडुया म्हणून. आनी आमी 11 मेंबर गांवची लोकां वांगडा म्हणून सांगलें. पूण शोकज नोटीस काडून धाडले नंतर तेंगे रिप्लाय येयले म्हणटरीर हांगा सगळ्यांनी परतून खंय तरी बॅगाचें राजकारण जालें. सरकाराचें जालें तशें हेंचें जालें. TCPनी थंय शोकज नोटीस काडपाक लायलें, PDN शोकज नोटीस काडलें. पूण आजून सुद्दां फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन जाता तें दिसना. आनी पंचायतीचे जे शोकज नोटीसाचे रिप्लाय येयली ते एडमीट करता बाबा आमचे कडेन जी परमिशन जाय कंस्ट्रक्शन लायसन घेवची पयलीं ही ना म्हणून तेच एडमीट करता. ते हांगा पंचायतीचेर तशे लोकांचेर आरोप घालता बाबा तांकां ब्लॅकमेलिंग करता, एक्स्ट्रोजन करता. आतां जर ते इतली जर तेंची आसा जाल्यार तेणी पुलीस कंप्लेंट करपाक जाय आसली. पूण ते पंचायतीक आरोपी करतात. आतां पंचायतीक आरोप करून पंचायत तेंगेले रिवोक करता म्हणून लायसन धाडटा तांकां 7 दिसांचे टायम काडून धाडटा. पूण पंचायत आयज जाली आतां आमची 25 तारीख जाली. गेल्या त्या म्हयन्याक 25 तारखेर नोटीस काडपाक डिसिजन घेतलें. 1 म्हयनो जालो. 1 म्हयनो जावन सुद्दां आजून सुद्दां तें लायसन रिवोक जायना. आनी आयज आमच्या गांवच्या लोकांचे तशें आमचे जो एक्स सरपंच प्रमानंद नायक हेजेरय आयज हांगा हंगर स्ट्रायकाची बसपाची पायकोळी हाडल्या, सरकारान हाडल्या. आनी हे आयज पंचायतीचे रूल करता. हे गब्बर जावन बसलेले हेंगेले आयज जर एसेट चॅक करात हेंचे पयलीं येता आसतना पंचायती एंट्री मारता आसतना तेंचे एसेट कितें आशिल्लें. आनी आयज हे पंचायती सेक्रेटरी म्हण नाल्यार ग्रामसेवक म्हण तेंगे एसेट सरकाराक तें पडलेलें ना. सरकाराक आजेचो बोटो नाल्यार जे ब्रिफकेज मेळटा पळय न्हू तें मेळ्ळें सरकार कितेंय करतायत. म्हणजे सरकाराक सांगपाचें मेन कितें आसा आयज लोकशाय म्हणटी उरलेली ना. आयज हांगा हुकूमशाही चल्लेली आसा. आनी इतलें सगळें जावन सुद्दां आजून सुद्दां सरकाराचो एकटो डॉक्टर सुद्दां आयज ताका चॅकिंगा येना. अरे आयज 6 दीस जाले हंगर स्ट्रायकाचेर बसप म्हणल्यार इजी न्हू. आमकां जर एक दीस उपाशी रावलेले आमकां खबर आहा कितें परिस्थिती जाता मनशाची. आनी आयज तो वताक आनी हे सगळें आयज इतली पळय ह्युमिडिटी वाडलेली आसा, गरमी वाडलेली आसा. पूण सरकार 2 दीस जाले जाल्यार ताका एम्बुलन्स धाडटा. DSP येता मडगांवच्यान ताका हांगसरल्यान व्हरपाक हॉस्पिटलांक. आनी आयज 6 दीस जाले तेजी उपरांत सरकाराक तेजी परवात ना, किंमत ना. मागीर हे सरकार दाखोवन कितें दिता. एकट्याक लायसन दिलें तें रिवोक करपाक सगळी इलिगिलिटी आसा त्यो प्रूव जावन सुद्दां आयज तें रिवोक जायना. हेजर कितें दाखयता हेणी सगल्यांनी आपल्याली बोटी उबारलेले आसा. आपल्याक जी पळय कितें तेंचे कडल्यान गावपा जाय ती माया घेवपा जाय पळय न्हू ब्रीफ केशी म्हणा कोणान कोटी घेतल्याक.
तो आयज पंचायतीची अशी परिस्थिती येयल्या 6 दीस जाले आयज हांगा सरपंच पावना, डेप्युटी सरपंच पावना. कितें दाखयता भायर वचून ते लिपोवन दुसरे कडेन वचून काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगता ते की बाबा तेका डिफेंड करतात. आयज पयर जातीवाद हाडलो पळय न्हू ते रामा कांदोळकराचेर कितें एलिगेशन जालें, तेजेर कितें घातलें गावडो म्हणून घातलें, तेजेर FIR रजिस्टर जाला आनी म्हाका दुर्दैव दिसता आयज पुलीस आयज तेका राखपाक हांगा बसलेले आसा. पुलीस फोर्स आयज हांव तेंच्या हेगेन कितें तांकां जशी डायरेक्शन येता तशी बसची पडटा. आयज तो हांगा बसलेला तेजेर FIR जाल्लो आसा आनी आयज तो आजून सुद्दां हे पंचायतीक काम करता. म्हणजे हे सरकार कितें दाखोवन दिता, एका प्रोटेक्ट करपाक हांगा धाडटा, पुलिसांक धाडटा आनी FIR जावन सुद्दां तेका नॉन बेलेबल ऑफेन्स जाल्लें आसा, तेका आजून सुद्दां अरेस्ट जायना. म्हणजे हे चल्लां कितें? ही हुकुमशाही कितले दीस सरकार चलयतलो? आनी तेका सामान्य जो सामान्य म्हणपाक शकना, तो एक सरपंच गांवची तेका सगळी ABCD खबर आसा. गांवाक तेणें पंचायतीचो सरपंच जावन हे पद बसयलेलें आसा. गांवाक कितें जाय कितें नाका तें तेका आमच्या परस तेका चड खबर आसा. पूण इतलें सगळें आयज सरकाराचे दोळे आमी वारंवार उक्ती करून सुद्दां सरकार खंय तरी हेजे जाग जाता दिसना. पण सरकाराक परतून विचार कर. आतां आमी दिवाळी सगळ्यांनी हांगा साजरी करपाची. आतां दिवाळी येता, सरकार CMाकय सांगपाक सोदता तूं तुगेल्या घरांनी दिवाळी साजरी करतलो मरे. तेणें आयज हांगा उपोशणां बसून दिवाळी साजरी करपाची काय तूं हेजेर कितें तरी निर्णय घेतलो? MLA तुवें आयज 3 दीस जाले सांगल्यार आपूण डायरेक्टराक इन्स्ट्रक्शन दिता आनी तेजेर तोडगा काडपाक सांगता म्हणून. MLA रातची येवन सांगलेलें आसा, अजून तुगेलो तोडगाच येयना. अजून तुका तोडगा काडपाक टायम गावना रे. तुमी जेन्ना मुंबय सारकेल्या इलेक्शनाक कॅम्पेनिंगाक भोंवता जंय तुका कसलोच संबंद ना, तुजी पार्टीचो संबंद आमकां लागना. तूं आयज गोंयचो CM, गोंयाक पळय जें आयज कितें घडटा तेजेर पयलीं तुवें तोडगा काडपाक जायो आनी मागीर तुवें दुसरी स्टेटी वचपाक जायो. आयज तूं थंय मिरवयता आनी आयज हांगा हंगर स्ट्रायकार बसलेले ताका आयज उपाशी भरून तुवें आयज 6 दीस दवरलेले आसा. तुका लोकांची दया माया कांय ना रे. तूं कितले दीस बसतलो रे? तुका आयज लोकांनी जर जिखोवन हाडला, लोकांच्या वोटिंगाचेर जिखोवन येयल्लो आसा तूं. तुका कोणें तुजे हायकमांड जिखोवन हाडलेलें ना, सामान्य मनशांनी तुका वोटींग करून जिखोवन हाडलेलें आसा. ते सामान्य वोटराची किंमत दवरी मरे, तेंची कदर दवरी मरे. तूं 5 वर्सां सिटार बसतलो मागीर कितें करतलो रे? लोकांनी श्राप घेवन घेवन कितें करतले तुमी? सामान्य मनशाची आयज तुमकां आय लागतलें मरे. अशी जर तुमी लोकांक आयज हंगर स्ट्रायक आयज गोंय पेटलेलें आसा मरे. वयता वयता हे मेगा प्रोजेक्ट कोणा जाय रे? सरकाराक विचारता तुमी आजून सुद्दां रिजनल प्लॅन हाडिना कित्याक? फाटल्या दारांनी आयज सगळे मेगा प्रोजेक्ट हाडटात आनी असले मनशाक आयज ऑलिव्ह किंटन वालिसा सारकेल्या मनशाक जो ग्रामसेवक आहा तेका धाडून आयज पंचायत चलयतात. ही सिद्धी हळदणकर MLAक थंय सांगता मिस इन्फॉर्मेशन दिता. MLA सारकेले आयज इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह वयता जाल्यार ती सांगता तांकां 1 म्हयनो टायम लागतलो म्हणून. तिका पयलो कायदो वाचपाक कळपाक जाय. तिका ही डायरेक्टर सिद्धी हळदणकर म्हणटा पळय न्हू, तिका कायदो वाचपाक शकपाक जाय. ती सांगता ताका काल कोण गेले तांकां सांगता ती ताका ग्रामसेवकाक सेक्रेटरी म्हणून सायन करपाचो अधिकार ना. म्हाका तिका विचारपाक जाय अधिकार ना जाल्यार तुवें ताका कलेक्टरान सस्पेंड केलो मनशाक. हे पंचायतीक मिसमॅनेजमेंट जाल्लो आसा, मिसमॅनेजमेंट ऑफ शेल्टर होम जाल्लो आसा, तेजेर कलेक्टरान इन्क्वायरी करपाक लायले आसतना ताका तुवें 1 म्हयन्या भितर तेगेले लिफ्ट केले कित्याक? तेजे इन्क्वायरी बसयना आसतना अजून सुद्दां इन्क्वायरी जाल्ली आसतना ताका हेच पंचायती ज्या पंचायतीचे जे एलिगेशन जाल्लें आसा तेच पंचायती कसो धाडलो परतून? आनी ती सिल्ली हळदणकर पळय लोकांक सांगता की MLAक मिसलीड करता ते आयज. MLAक वालोर दिवपाक कळना तिका. ते MLAक आयज फटींग उलयता कित्याक? तिकाय थंय ब्रीफकेस मेळिल्लें आसा. तेन्ना हे तुमी लोकां कडेन चड तेंप खेळची न्हू. CMाक हांव परतून एकदां नम्रपणे सांगता, लोकांक सगल्यांक हांगा जमता तितल्यांक दिवाळी साजरी करपाक दिवची आनी हेगेलें उपोशण ते जे कन्स्ट्रक्शन लायसन दिलां तें फाटीं घेवचें, रिवोक करचें आनी उपोशण सोंपोवचें इतलें मागता हांव. एक टायमार तो आशिल्लो सरपंच, बट दॅट टायम इट वॉज ऑनस्ट. कितलो ऑनस्ट आशिल्लो. आयज ताका आजचो आख्खो गोंयचो लोक रिस्पेक्ट करता. कित्याक रिस्पेक्ट करता ताका? प्रेमानंद चोर करताले. आयज तेंगे बरें केलें म्हणून तो सत्या बरोबर आसा and he is not given up the fight. And the senior citizen has to sit outside the panchayat and that also ex sarpanch या हेजोर हू इज एक्स सरपंच पंचाक जिखून येवन सरपंचाक जिखून येवपाक जाय. आनी टुडे सिटींग एट द पायरी एट द डोर स्टेप्स ऑफ द पंचायत एंड दे आर सो शेमलेस दॅट द पंचायत कोलेप्स केल्ली आसा. आनी हो बशिल्लो आसा भायल्यान. आयज हांव एक दीस ताका सपोर्ट दिवपाक आयला, हंगर स्ट्रायक हांव बसलां. पूण वायट दिसता की पंचायत कोलेप्स उरलेली आसा. लोक येता आनी म्हणटा पंचायत बंद उडयल्या. कित्याक हेजे बिरांनीन आमच्या बिरांनीन तेणी आयज कोणूच येना जाल्यार पंच. आनी एक मुनीसपण आसता, तुजो कलीग तो तुमचो, तुमी चोर म्हणून तुमी येवना नाल्यार कोणीय एकलो येता आसलो मेळपाक. 1-2 पंचांक सोडून कोणूच ताजे खबरेक दिवना. कलिग्स
आणि काल डेरेक वालीस डायरेक्ट सांगता कोण डेप्युटी सरपंच जालो तो ताज्याच वाड्यान ते भुतानी येता तो डायरेक्ट सांगता टीव्हीचेर भायर दिला आपूण खंय ओन्ली इवन CM टेल्स मी प्रमोद सावंत सांगता खंय तेन्ना आपूण रिवोक करतलो म्हणल्यार कळ्ळें चोर चोर खंयच्यान येता ते हांकां कोणाचें भूत लागला तें हांकां पोटलो पयशे मेळ्ळे पळय ताजेर भूत लागलेलो आसा हाजेर आमी निशेध करतात आनी वी आर आनी इट्स नॉट अ जोक खरें म्हाका आतां पळय म्हजी हिप सर्जरी जाल्ली आसा एंटायर रायट हिप रिप्लेसमेंट केला आय एम नॉट सपोज टू सिट डावन बट नो देवूच दिता तो धीर जेजूच दिता ती सायबीन मायनूच म्हाका ही धीर दिल्ली आसा खबर तो मदर मेरी आनी सायबीन माय ताजे बरोबर बसपाक स दीस उपासनाचेर आसा कितें फकाणां ताजी हेल्थ ताका फाटीचो कुणो दुखता म्हणटा तो असो बसता उशेला अशें जायना ताका आनी आतां म्हाका 3 वरां उपाशन म्हणल्यार म्हाका कितें जाता तें म्हाका खबर आसा ताका कितें जाता आसतलें 6 दीस ओन्ली ऑन वॉटर एक अन्नाचो दान ना तें हें ना म्हाका दिसता गॉड इज गिवन इन पावर दामबाब जावं जिजस जावं मदर मेरी वालांकनी सायबीन अल्लाह ताका बेसांव दिवपा आसला बिकॉज दीस इज नॉट फॉर पर्टिक्युलर पर्सन ऑर प्रोजेक्ट दीस इज रिगार्डींग टू सेव गोवा एंड फ्रॉम गेटींग डिस्ट्रक्शन जावपा नाका म्हणून हो प्रोजेक्ट तेन्ना 2007-8-9 एमटेक म्हणून येयल्लो एमटेक म्हणून तेन्ना हांव सरपंच आशिल्लो लोकांक जी वस्त नाका आमी सांगलें आमकां नाका तरी पूण तेंगे नको प्रेशर मागीर आमी गेले आमगे सायमान बावडा तो पिड्यार जालो आतां आमी हायकोर्टाक गेले आनी तो प्रोजेक्ट आमी बंद केलो आतां हें परतो तुमी हाडप म्हणची फकाणां जालें ना आनी 642 फ्लॅट्स 75 विलास एक फ्लॅटाची किंमत 1,10,00,000 रुपया रोड ना वचपा रोड ना 5 मिटर रोड आतां जाय तेतूच डिवायस सांगलें सर म्हणल्यार हांव एक गरीब सादो मनीस म्हाजे म्हणल्यार एक 2 गाडी आसा आनी 1,10,00,000 आनी जवळ जवळ 5 कोटीचे बिलां घेवन हे रस्त्यांतल्यान खंयच्या वचपी तूं सांग म्हणलें म्हाका अशें न्हू कितें आमी थंय सायडीचेर प्रमाण म्हणल्यार तूं सांगता तें सर पूण आमकां वयल्यान ऑर्डर येता तें तुमकां ऑर्डर येता ती बरी तुमी मनीसच न्हू आमचे भाशेन हां आनी एक क्रिस्तांव बायलेली आनी एक हिंदू बायलेली भुतानी तेकोनूच प्रॉपर्टी हा काजू बिजू आसा 5,500 एरिया आनी काजू मेळटाली कळम बिळम सगळी आसा अरे तांकां हेणी जवळ जवळ 1 कोटी कंपाउंड वॉल बांदून तांकां काजूक वचूंक दिना पूण ही कसली दादागिरी चल्ली गो आमच्या गोंयांत हां कितें म्हणून चल्ले म्हणून थंय ते व्हडले बोर्ड घातले न्हू तुमी पळोवना आसतले पळय लागींच न्ही व्हडले बोर्ड घातले आनी तेणी कितें केलें बाउन्सर हाडले पुलीस फोर्स बाउन्सर घेवन येयले तांकां सांग आसा व्हिडियो आसा पुलीस घेवन येयले जालें आतां बाउन्सर आनी आमी थंयच आमी हांगाच बस थंयच आमी गेलो मुसलो म्हणून इतले म्हणसर एक दीस तेणी टँकर हाडलो उदकाचो पुलीस येयली फोर्सी तो टँकर आमगे लोकांनी सगळ्यांनी बंद केलो मागीर आनी एक दीस कितें जालें बोरवेल मारपाक रातचो 11 टँकर हाडले मशिनान तो आमी बंद केलो पुलीस आयले अरे रातभर लोक मागीर आमी सीएमा फुडें अपॉयंटमेंट सीएमा विचारलें चल्लो तें कितें आमी गेले आपूण तितून कितें ना अरे तूं ना जाल्यार पुलीस कोणा अंडर आसा बाउन्सरां हे टँकरां पुलीस तुगेलो तुज्या अंडर ना रे आपूण तितून कितें ना पूण तेणें हात दिले विश्वजीता फुडें गेले विश्वजीत म्हाका कितें सांगता आपूण काय ना तुका खबर ना रे आपूण तितून ना आपूण तितून अरे तो म्हणटा तो ना तूं म्हणटा तूं ना म्हणटा कोण चलयता हें गोंय बरें म्हणलें पयर फॉरेस्टा म्हणटा ते झाडां मारपा आयले ते पयलीं घेवन 6 जाण झाडां मारपा आयले म्हणटरीच तांकां सगळें आपयलें हें केलें बंद केलीं झाडां आनीक सीएमा मडगांव फोन केलो अरे पळय म्हणटा तें झाडां कापता फॉरेस्टाची परमिशन आहा तुमचे कडेन ना परमिशन ना मागीर ताका विश्वजीता विचारलें फॉरेस्ट कोणा अंडर आसा तुजी मरे मागीर तांकां मडगांव जर फोन मारला आमी ते सांगता आमचे कडेन गाडी ना म्हणून येवपा सांकवाळे हो आन्सर मरे आमकां बाबा तूं सांग ना रे आपूण कित्याक ना रे आपूण कित्याक म्हणजे तुमी हात धुयता तूं ना कोण आसा गोंय कोण चलयता भुतानी वायट दिसता मरे आमी हात लायना रे हांव रिकॉर्डिंग करतालो पुलीस वयर पुलीस ड्युटी टू अरेस्ट हिम घेवन व्हरपाक जाय तुमी तो लिखता कित्याक टॉयलेटीन वचून परत लिखता मारतो अरे पब्लीक ऑफीस ताका तो जर हरें ड्युटी आसा जाल्यार ते ऑफिसाक बसपाक मागीर लिप पयता कित्याक तुमी सायबा एक सांग म्हाका हापा लिपा कितें आसा तो गो एफआयआर रजिस्टर जाली यू कॅनॉट टेक मी तुम्ही
पब्लिका फुडें ओपन रावपा जाय सकयल हांव रिकॉर्डिंग करता म्हणून तुमी वयर कित्याक घेवन येयले काय सांग म्हाका तुमी पण आता सध्या म्हणता इलिगली ही इज नॉट नो मोर ही इज राईट नाव नो मोर सरपंच और हे सेक्रेटरी ना तो अरे कशें न्ही रे FIR रजिस्टर जाल्ली आसा नॉन बेलेबल ऑफेन्स व्हेरी गुड वेन नॉन बेलेबल ऑफेन्स ताका हांगा चार्ज दिवपाक शकता अजिबात ना आनी तो येवपूच शकना ताणें येवपूच ना फाटल्या दारांच्यान भितर सरता कितें सायनी उरली आसता मारपाच्यो ताज्यो पयलींच्या डेटीन हाव इट बिकम्स वॅलिड वेन यू आर चार्ज इट तें सांगता ताजें कितें आसा पळय ताणें पयलींच्या डेटीन कितें सायनी मारपाच्यो त्यो मारपाक आयला आसतलो ताका हां हय तर पळय पंचायतीन पळय लक्षात घ्या आतां पंचायतीन कितेंय जालें न्ही होल एंड सोल पुलीस आर गोइंग टू बी रिस्पॉन्सिबल बिकॉज पुलीस इज अलाउइंग हिम टू कम इनसाइड तुमच्याच पुलीस स्टेशनान FIR रजिस्टर जाला मरे ताची ताका सगळ्यांक पयलीं उखलून कायदो कितें म्हणटा ना ना सेक्शन्स जे लायले आहात तुम्ही लायले आहात सेक्शन्स तेजे प्रमाणे ताका उखलपाक जाय न्ही म्हाजें मेडिकल जालें तेजें मेडिकल अजून जायना ताजें मेडिकल अजून पर्यंत करिना तुमी तो आता तिसरा दीस जाला आता तिसऱ्या दिसान तो तेजे सबस्टन्सान आसलेलो तेणी सबस्टन्स घेतलेले म्हणून जावपाक जाय रे बिकॉज ही प्लेड अ व्हेरी न्यूसन्स रोल करेक्ट ताणें कितें तरी घेतलेलें आसतलें मागीर आतां 3 दीस जाले आतां कारण कायदो हो सगळ्यांक सामान्य आसूं जाय तो अमूक मनशाक वेगळो आनी ब्युरोक्रेटाक वेगळो आनी राजकारण्यांक वेगळो अशें कशें जावं शकता तर तें जर ताणें सपोज जर कायद्याचें उल्लंघन केलां जाल्यार ताका खरो म्हटल्यार अरेस्ट करूं जाय आशिल्लो माझी गाडयेंतली FIR कॉपी घेवन आय वॉन्ट टू आस्क पुलीस ऑफिसर इटसेल्फ वॉट इज द यूज ऑफ दीस FIR देन हां नॉन बेलेबल ऑफेन्स हॅज बीन रजिस्टर्ड अगेन्स्ट हिम अँड स्टील ही इज कमिंग अँड सिटींग हियर सी एक गजाल सांगता की FIR रजिस्टर जाली FIR रजिस्टर जाल्या उपरांत समज अजून पर्यंत ताका अरेस्ट जायना नॉन बेलेबल ऑफेन्स घातलेलो आसा एट्रोसिटी अंडर नॉन बेलेबल ऑफेन्स आसा FIR रजिस्टर जाल्ली आसा आनी तरी सुद्दां हो पोस्ट हांगासर घेवन बशिल्लो आसा आय वॉन्ट टू आस्क डायरेक्टर ऑफ पंचायत डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक रायट आसा सस्पेंड करपाक जेन्ना तुमचे कडेन मॅटर पावलो FIR कॉपी पावली तुमचे कडेन सगळ्या जगाक पावली FIR कॉपी हाव दीस पर्सन इज बीन अलाउड टू कम एंड सिट ओवर हियर तो आतां सद्या मॅन्युपुलेशन करतलो मरे सगळें हांगासर एविडन्स टेम्पर करतलो मरे any criminal should not be allowed once his FIR has been done unless investigate he should not be allowed to take a charge under whose influence he is taking a charge Movin तुका हांव विचारूंक सोदता Movin कुदनो you are a portfolio जो आसा पळय तो तुजे कडेन आसा you are a minister of director of panchayat what are you doing अशा कळा की तूं ताका इन्फ्लुएन्स करता म्हणून how he is holding the post आणि लॉ अँड ऑर्डर सांबाळपी होम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तुज्या लॉ अँड डिपार्टमेंटान जेन्ना एक FIR रजिस्टर जाता एट्रोसिटी अंडर FIR रजिस्टर जाता जाल्यार पुलीस कितले सकयल येयला मरे ताका पुलीस व्हरपाक नारायण बाब सकयल पुलीस येयल्ले ना पंचनामा करता ताका आतां सद्या पयलीं उखलपाक जाय मरे हाव ही इज बीन प्रोटेक्टेड इन द पंचायत पंचनामा करता जाल्यार सुद्दां हांव जेन्ना रिकॉर्डिंग करपा जाल्यार ते पुलीस कडल्यान वयर येयले ताका घेवन मागीर पंचनामा कसो करता तांकां भिरांत इज पुलीस डुईंग पंचनामा विथ दीस पर्सन आनी हांव म्हाका मारला मरे थंयसर जाल्यार हांव आसपाक जाय मरे थंयसर म्हाजो मेडिकल तुमी केलो मरे काल आतां हांव पुलीस स्टेशनान गेल्लो म्हाका इन्क्वायरीक आपयला म्हणून आय वॉन्ट टू आस्क वेदर दीस पर्सन इज बीन टेकन फॉर मेडिकल यू से दॅट देर शूड बी प्रोसिजर माय सिंपल क्वेश्चन इज जेन्ना प्रोसिजर फॉलो करता मारला कोणी म्हाका तेणें ताजो अल्कोहोल टेस्ट जावपाक जाय ताजे सगळे टेस्ट जावपाक जाय आशिल्ले 3 दीस पयलीं जावपाक जाय आशिल्ले मेडिकल म्हाजो जालो म्हणजे तुमी म्हाजो मेडिकल जालो बरोबर आहा म्हाका एटॅक जाला म्हाजो मेडिकल जालो फायन बट अदर पर्सनाचो मेडिकल कित्याक लागून जावपाक जायना हाव कॅन यू अग्री दॅट पर्सन वॉज नॉट अंडर सबस्टन्स सो वी वॉन्ट टू व्हेरी क्लियरली आस्क is there law and order which is existing in Goa or it has been collapsed shutdown केल्ले आसा चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तुवें हे पुलीस डिपार्टमेंट कंप्लिटली शटडावन केल्ले आसात नाव माय क्वेश्चन इज दिस इज नॉट अ कॉपी दिस इज एन FIR हे FIR जी आहा पळय ती कित्याची व्हॅल्यू कितें हेचो
सेक्शन्स जे घातले आहा पळय नॉन बेलेबल सेक्शन्स जे घातले आहा 3(1)R आणि 3(1)S शेड्युल्ड कास्ट अँड शेड्युल्ड ट्रायब्स प्रिव्हेंशन ऑफ एट्रोसिटी ॲक्ट 1989 आणि भारतीय न्याय संहिता BNS 2023 115/2 हे जे सेक्शन्स जे तेजे कडेन लायिल्ले आसात हे सेक्शनाचो व्हॅल्यू कितें आर यू नॉट गोइंग टू रिस्पेक्ट द सेक्शन्स ऑल्सो आणि आज पुलीस ऑफिसर हांगा आसा आणि पुलीस ऑफिसर प्रोटेक्शन ताका दिता एका अरेस्ट करपाक जाय वो टर्मिनेट पयली गजाल म्हणटा ती ही शूड बी सस्पेंडेड फर्स्ट बाय द डायरेक्टर ऑफ पंचायत बिकॉज वी हॅव गॉन अँड मेट द डायरेक्टर ऑफ पंचायत जेन्ना तुजे कडेन केस येता पयले टेम्पररी बेसीस तुवें सस्पेंड करपाक जाय काय ना डायरेक्टरान मागीर डायरेक्टर आज पर्यंत कितें कोणाक रावला डायरेक्टरान एका सस्पेंड करपाक जाय आशिल्लें दुसरी गजाल म्हणटा तें टर्मिनेशन कम्स वन दीस सेक्शन जे जाल्ले आसा पुलिसांक रायट आहा तेका उखलपाक इट इज अ नॉन बेलेबल ऑफेन्स यू हॅव टू पिक हिम अप arrest him put him into a jail so why are you protecting him आणि दुसरी गजाल इन्व्हेस्टिगेशन करपाक दुसरी गजाल हांचो पंचायतीचो खंय ऑफिशियल म्हाका खबर ना तुलसीदास बाब वो ऑफिशियली तुमी अपॉइंट केल्लो आहा लॉयर कितें आसा डॉक्युमेंट्स ऑफिशियली जाल्यार वो लॉयर हांगा कितें करता क्रिमिनल एक्टिविटी कित्याक करता द पर्सन हू इज रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग करपाक लागून तूं कॅमेरा घेवन रावता सकयल टॉयलेटी कडेन आनी दुसरो मनीस तो तुजो सेक्रेटरी आहा पळय तो म्हाका मारता म्हणल्यार वो लॉयर आहा पळय ही इज इनवॉल्विंग इन दी क्रिमिनल एक्टिविटी दे वेर इंटेन्शनली डुईंग दीस की हांव तेंचेर तापट मारतलो रागान गावड्या म्हणला म्हणून आनी म्हाका मागीर अरेस्ट करपाचो बट आय डिडंट डू दॅट आनी आज हांव कांयच करिना आनी आज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार ताका अरेस्ट करपाक जाय ताका अरेस्ट करिना हेजो सेक्शनाचो कितें फायदो आय वॉन्ट टू आस्क एसटी कमिशन आर यू अलाइव आर यू देयर इज द डिपार्टमेंट ऑन वाय दिस एक्शन इज नॉट बीन टेकिंग प्लेस एडवोकेट ऑडिटर सांगता की तो मातशें सांग प्लीज तो पळय डेप्युटी सरपंच तो म्हणटा लॉयर काडटलो काल ताणें नांव घेतलें झेलराचें हो ऑडिट रिपोर्ट आसा सरकाराचो 2023-22 ऑडिट रिपोर्टान पेमेंट ऑफ एडवोकेट फी इट हॅज बीन ऑब्जर्वड दॅट टोटल अमाउंट ऑफ फीज पेड टू द एडवोकेट फॉर द फायनान्शियल इयर 23-24 दॅट इज 9,55,550 फॉर 5 नंबर ऑफ केसीस 5 केसीन अशी तेज्यो आतां 8 म्हयन्याक जवळ जवळ 1,20,00,000 बील आसा आनी ते फुडें कितें म्हणटात द पंचायत सांकवाल हॅज अपॉयंटेड वन ताका अपॉयंटमेंट दिला वन झेलर डिसोजा म्हणटा ते ताणें एड्रेस दिला कोम्माचो तो इट हॅज बीन ऑब्जर्वड दॅट द पंचायत हॅज नॉट एक्झिक्युटेड एग्रीमेंट विथ द एडवोकेट ऑफ द फीज टू बी पेड कितें विलेज पंचायत सांकवाल हॅज नॉट एटेन फायनान्शियल अप्रुवल फॉर द पेमेंट ऑफ दीस एडवोकेट अमाउंट द अमाउंट हॅज बीन रिलीज विदाउट प्रॉपर बिल same has been released reason for releasing payment without financial approval and not executing agreement may be stated आता पेमेंट सांगता बिल येयला 1,20,00,000 एडवोकेट झेलराची आनी पेमेंट कोणाच्या नांवार वयता शिला झेलर म्हणटा तेच्या नांवार हेजे बायलेच्या नांवार वयता हें कशें जावपाक शकता हें डायरेक्टराक कळना हें पंचायत मिनिस्टराक कळना आनी हो सांगता कोण डेरिक वालीस सांगता की बाबा वो एडवोकेट म्हणून वो फ्रॉड एडवोकेट कसो जावपाक शकता हे भुतानी केसीन हेका अपॉयंटमेंट लेटर दिल्लो खंयच ना मरे खंयच ना हेका इलिगल आमी पेमेंट करतात वो आजून हेका अपॉयंटमेंट लेटर दिल्लें ना आनी तुमी ताका सांगता रिजोल्युशन खंय जालां डायरेक्ट वो आमचो किंवा आनी 2 जाण एडवोकेट आसता रिजोल्युशन दाखय मरे खंयचे मिटिंगार रिजोल्युशन जालां की 2 जाण आसतले म्हण तूं काडटा आनी आमी अपॉयंट करता आमी अपॉयंट तुमचें न्हू पंचायत रिजोल्युशन जाय आनी पंचायत रिजोल्युशन अजून जाल्लें ना सो तुमी नाका जाल्ले प्रेसार सांगनाकात हें कांय जावचें ना तुमी भुतानीचें लायसन जें पळय दिलां तें रिवोक करचेंच पडटलें तुमी कितलें सांगा कोणाचो अप्रुवल ना म्हणा पळय हें सांगता मरे आमी सांगना अप्रुवल ना जाल्यार पंचायत डायरेक्टर ऑफ पंचायत कित्याक लागून एक्शन घेयना तर मागीर डायरेक्टर ऑफ पंचायत इज सायलेंट हे सगळे पळय हें सांगता ऑडिटर सांगता आमी सांगना दिस इज टोटल करप्शन केस आनी होच एडवोकेट हांगासर सकयल कॅमेरा घेवन रावलो तो हो जेलरूच हो म्हणजे वो आमकां ट्रॅप करपा लागून बार कावन्सिलाक हांव रिक्वेस्ट करता कित्याक असले एडवोकेट तर तुमच्या बार कावन्सिलान हे आसा समज जाल्यार हेजेर कारवाई करपाची गरज आहा कित्याक हेका अपॉयंटमेंट लेटर ना वो हांगा सकयल येता आनी जे इन्स्टिगेशन करता पळय तो तेंचो व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करता आर यू गोइंग टू हो ट्रॅप करपाचो प्लॅनिंग आहा काय कितें
आणि एका सेक्रेटरीक हांगासर बसपाक अधिकारूच ना. अरे ती डायरेक्टर सांगताय काल त्यांना MLA गेले त्यांना सांगतात त्याच्यान साईन करपा जाय म्हणतो ग्रामसेवक करेक्ट. आणि ती डायरेक्टर ऑर्डर काढता डायरेक्ट ऑर्डर काढता. आता हो पळय ग्रामसेवक म्हणून ऑर्डर हो पळय श्री ऑरविल सी वालिस GS व GS म्हणल्यार कितें ग्रामसेवक आणि बाकीचे आहा पळय VPS विलेज पंचायत सेक्रेटरी आहा वो दिस इज एन ऑर्डर दिस इज अ ऑर्डर हे पळय सस्पेंड जावन परतून कंटिन्यू आणि वो सस्पेंड जाल्लो मनीस आणि अशें आयकूंक येता आता सद्या हो सेक्रेटरी खंय वो सेक्रेटरी सगळ्या कडेन प्रॉब्लेम केला. आय एम गेटिंग कॉल्स फ्रॉम कुर्का विलेज पंचायत that this secretary was placed in 2000 थंयसर आशिल्लो. There also he have created a problem with the punch members. Now in Lotli आणि खंय तरी थंय प्रॉब्लेम केला. सगळ्या कडेन हाका प्रॉब्लेम केल्ले आहा जाल्यार हो इतलो पावरफुल मनीस मोवीन हांव तुका विचारूंक सोदता हो असलो मनीस तुमी कसो कसो हांगासर एंटरटेन करता रे. And how investigation will take place because he becomes the head of the panchayat after custodian to. So how are you going to tomorrow, for example, if panchayat is having a CCTV or any kind, why he will not manipulate the evidences? तेस्ता जेन्ना रामा काणकोणकराचेर अटॅक जालो हो अटॅक जालो कोणाचेर तर एक्टिविस्टाचेर आणि एका एक्टिविस्टाचेर अटॅक जाल्या नंतर संपूर्ण गोंयभर ताजेर प्रतिक्रिया सगळ्या वेगळ्या वेगळ्या एक्टिविस्टांनी दिली. एका रामाचेर जेन्ना अटॅक जाता रामा हो एक्टिविस्ट जरी जालो एक्टिविस्टाची जात आनी धर्म नासता तो जातीन आनी धर्मानूच फक्त एक्टिविस्ट म्हणून आसा. सो लक्षांत दवरा ताजेर अटॅक करप हो संपूर्ण देश गोव्याचेर अटॅक जाला अशें आमकां आज दिसता. जो मनीस एक्टिविस्ट म्हणून आसा जो आयज गोंया खातीर झगडटा आनी ताजेर जेन्ना अटॅक जाता म्हाका दिसता आज संपूर्ण गोंयकार जागृत जाल्यार गोंयकार उठलेले आसा. फक्त म्हाका दिसता आमी जर सिग्नल दीत जाल्यार सगळ्याचे सगळे गोंयकार रस्त्यार येवं शकता. आनी हांव हे मुद्दम कोणाक सांगता तर गोंयच्या मुख्यमंत्रीक की तुवें हो माविन गुदिनोक जो सपोर्ट करपाक जो हो धाडला पळय सेक्रेटरी म्हणून धाडला पळय तो म्हाका दिसता ताणें बॉक्सिंग शिकून आयला. तो ताणें खरें म्हणल्यार कायदो शिकूंक जाय आशिल्लो तो ताणें शिकूंक ना. आतां मनशाची कशें आसा बुद्ध मातशी ती हांगाच्यान मातशी सकयल आयल्या नंतर असलें जावप आसता. पण रामाक आमच्या रामा काणकोणकाराक आमी सांगपाकूच आयल्या. म्हजे काही भाव मेळशेच्यान आयल्या तांकां जायना म्हाकाय जोर आयला हांव तसोच आयला गॅबी सर आयला आशिश बाब ताणें आपल्या पांयांक बँडेजी मारून आयल्या हांगासर कित्या खातीर तर प्रेमानंद नायक बाबाक सपोर्ट दिवपाक सांगपाक की आमी तुज्या बरोबर आसा. आनी तशेंच रामा काणकोणकाराकूय सांगूंक आयल्या की तूं एकटो ह्या लढाईन ना तुज्या बरोबर खानाक खान तेकोन हातान हात घालून आमी तुज्या बरोबर आसा. कोणाच्या जाती विशयक जेन्ना अशे अपशब्द वापरता पळय खऱ्या अर्थान कायद्यान ताका पयलो अरेस्ट करपाक जावो. पुलिसांनी अजून पर्यंत ह्या सेक्रेटरीक अजून अरेस्ट करूंक ना आनी ताका आतां आमी सेक्रेटरी म्हणूंक शकना. ताका आमी कोण म्हणटले आतां क्रिमिनल. कायद्याचें उल्लंघन जो मनीस करता तो क्रिमिनल म्हणटा ताका. सो आतां आमी म्हणप कितें क्रिमिनलाक थंयसर आतां परत ऑफिसान कसो एलाव केलो. रामाचें सांगणें आनी गारणें बरोबर आसा. ताणें वचून कंप्लेन केली. कंप्लेन केल्या नंतर अजुनूय ताका जर सस्पेन्शन ऑर्डर दिवना डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन जाल्यार ही चिता सारकी गजाल आसा. हाजो अर्थ स्पश्ट आसा. माविन गुदिनो ताका पूर्णतया बॅकिंग दिता. म्हाका दिसता माविन गुदिनो हांव इतलेंच मुख्यमंत्र्याक सांगता तुजो हो माविन गुदिनो आसा पळय तुजो मंत्री ताणें कितले दिवे लायल्या पळय ते आमी सगळ्यांनी पळयल्या. दुसरी गजाल इलेक्शनाच्या टायमार तुवें हो स्टेटमेंट काडिल्लो बाबुशाचेर कसल्यो कसल्यो केसी ना त्यो आपल्याक विचारा म्हणून. माविनाचेर कसली एलिगेशनां ना कसल्यो कसल्यो केसी ना पळय त्यो गोंयच्या लोकांक विचार. आनी तूं आज फक्त हाज्या खातीर मनी की बात हाज्या खातीर पळय ते आज तूं माविनाक जो आज तूं प्रोटेक्ट करता पळय माविन गुदिनो आनी ताजो मनीस कोण वो सेक्रेटरी म्हणून नाका तो क्रिमिनल वालीस ताका जो प्रोटेक्ट करता पळय तो मातसो प्रोटेक्ट करपाचो बंद करा. आनी इतलेंच सांगता
एक्टिविस्टाचेर एटॅक जाला. लक्षांत दवर, हांगा बेठो जर कॅमेरा फिरयत कितले लोक आयले एक्टिविस्टा खातीर ते पळया. आनी प्रेमानंद बाब, ताका जर तांची आतां प्रकृती खालावत आसा, तांकां जर सपोज कितेंच जालें, लक्षांत दवरा, आख्खो गोवा पेट्टलो आनी लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन निर्माण जातलें. ताका जबाबदार कोण? गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत. हय काय ना? सो सांगपाचें इतलेंच म्हणटा हांव की गोंयांत शांतता दवरया. गोवा हो आमचो शांतता दवरल्या नंतर उदरगती कडेन वतलो. ट्युरिस्ट येवपाचे आसा, हे जमनी आतां जे ट्युरिस्ट येता पळय ते जमनी विकत घेवपाक येता. तांकां सांग की गोंयांत तुमी येता, गोवा पळया बरे भाशेन, आनंद घेया, घरा वचा सुखरूप, पण गोंयच्या जमनीचेर नजर दवरूं नाका. आनी लास्ट परत एकदां सांगता, रामा काणकोणकर ताज्या बरोबर सगळे गोंयचे एक्टिविस्ट उबे रावतले. ते काना कोपऱ्यान काणकोण ते पेडण्या पर्यंत. लक्षांत दवरा, थोड्यांक हांगा येवंक मेळना, पण ते आपापल्या वाठारान आपापल्या गांवांत आतां उबे रावन बोवाळ करतले कोणाच्या अगेन्स्ट? तर भारतीय जनता पार्टीचो सरकार प्रमोद सावंताच्या सरकाराच्या विरुद्ध. धन्यवाद. हांव पंच मेंबर तुळशीदास नायक, सांकवाळे पंचायत. ऑडिट रिपोर्ट ऑगस्ट 20 तारखेर येयल्लो पंचायतीचो. हय, आनी काल डेरेक वालीस काल डेरेक वालीस डेप्युटी सरपंच पंचायतीचो थंय प्रेसाक सरपंचाक सायडी बसयला. हो टर्म पळय आसा सांकवाळे पंचायतीचो, तो लेडिसां खातीर आसा. आनी लेडिसांक हे कशें कुशीन दवरता हो कालचोच त्यांचो प्रेस कॉन्फरन्स सांगता. तिका सरपंच म्हणून एक शब्द काडपाक दिवना हे भुतानी संदर्भान. हे सगळे दादागिरी करतात. ऑडिट रिपोर्टान पयलीच पेज जर तुमी पळयली 2023-24 जाल्यार हांगा तेणी नेम ऑफ द सरपंच फॉर दॅट टेन्युअर न्हू त्या वर्सा 23-24 हांगा दिल्ले आसा. आनी ह्यो जर डेटी गिरीश पिल्ले, रोहिणी तोरस्कर, ह्यो जर डेटी कंपेर केल्यो, ह्यो जर तुमी सगळ्यो एड करून पळयल्यो जाल्यार हांव ते पळयतालो. आउट ऑफ 365 days 262 days कोण बसला? गिरीश पिल्ले बसला. 262 आउट ऑफ 365. आनी सरपंच म्हणून कितले दीस बसल्या? ही महिला खातीर रिजर्व मोरिल्यो सदां म्हणटा कांकणां घालून बसता म्हणून. ही बसल्या 103 दीस, म्हळ्यार मोर दॅन 2.5 times हो गिरीश पिल्ले बसला. म्हळ्यार महिला खातीर आनी पंचायत कित्याक रिजर्व केल्या? ही महिला खातीर आनी कित्याक केल्या? हे जर सगळे चलयतात. आतां डेरेक पिल्ले बसला, डेरेक वालीस बसला. आतां डेरेक वालीस काल बसला आनी सांगता की आमी लिगल एडवायस घेता. अरे लिगल एडवायस केन्ना घेतले रे? तुमकां रिप्लाय येयल्ली 9 तारखेर ऑक्टोबराच्या. 18 तारखेर तुमी 10 दिसांनी मिटींग घेतली. आतां परत आनी 10 दीस जाले मरे. 20 दीस जाले तुमकां रिप्लाय येवन आनी तुमी आजुनूय घेयनाक. म्हळ्यार लोकांक तिश्टयतात. आज जर त्या प्रेमानंदाक आज 6 दीस हे आमचे भावाक सिनियर सिटीजन तो एक्स सरपंच ताका जर कितेंय जालें जाल्यार ब्लेम जर येतली तर कोणाचेर येतली? जाल्यार ह्या मोविन गुदिनाचेर आनी ह्या गिरीश पिल्लीचेर, ह्या डेरेक वालिसाचेर येतली. इतलेंच म्हणटा. पयर आमचो हांगासर जो इश्यू जाल्लो बाबा रामा काणकोणकाराची जायत वयर काडली. हे आमचे इल्लिगल ग्रामसेवक जो आहा तो सेक्रेटरी इल्लिगल सेक्रेटरी हाणें आनी हाचेर 24 तारखेर FIR जाल्लो. शेड्यूल कास्ट एंड शेड्यूल ट्रायब प्रिव्हेन्शन ऑफ एट्रॉसिटी एक्ट 1989 सेक्शन 33/1 हो FIR जावन आनी नॉन मेलेबल सेक्शन तरी आयज हो पंचायतीन बसलो आसा. ऑथॉरिटीज कोत्ता कितें? आतां आमी हूंय मोर्चे घेवन हूंय कोर्टान वचपाचें. आनी दुसरें हांगासर म्हाका दिसता आमचे गोवा लिबरेशन जालें 1962 केन्ना आमी पळयता जायते फ्रिडम फायटर म्हणून आसा गोवा लिबरेशनाक. अरे हे आमचे उलोवम हांगासून सांकवाडेकारा कडच्यानसून उलो मारता हांव. हे आमचे कोण फ्रिडम फायटर आहा तांकां आहात जाले आजून पासून. भावानो, हिंगा एक जाणटो मनीस गांव सांबाळपाक, तुमी गोंय सांबाळपाक झगडले, आयज गांव सांबाळपाक तोय झगडटा. खंय आहा धोंपऱ्यान कोपऱ्यान येवय मरे हांगा आनी दाखयात तुमी जिवे आसात म्हणून फ्रिडम फायटर. हो तांचे कोण नाते कोण आहा ते गोवोरमेंटाचे स्किम्योच खायनाका फ्रिडम फायटर म्हणून.
मागता येवत गोंयच्या चारूय कोणशांनी गोंय सांबाळया तेन्ना सांबाळया आनी आतांय सांबाळया एक सांबाळ म्हणटा तो सदांच उरपाक जायो मागता हे आनीक एक फावट आमचे हे 4 जाण ST MLA आहा तांचे थंय बाबा नो तुमी न्हिल्ले कितें रे हो इल्लिगल सेक्रेटरी आजून पासून अरेस्ट कित्याक जायना FIR जावन नॉन बेलेबल सेक्शन लायला मरे तेचेर आनी वरात तो भितर बसना मरे इल्लिगल मातसो फुडें येत ताचेर पासेंस पिड्यार कोन्नाका लोकांचे. My name is Marika Fernandez. I'm the head girl of St. Teresa's High School, Vasco, and I'm here today to support Premanand uncle and madam as they are sitting here for the hunger strike. What do you want to tell the government? They are here today to protect the strike. To protect the forest lands of Sancoale, and I request the government to kindly cancel the Bhutani license and protect the Goa and Sancoale. Thank you. हांव फ्रेडी डायस पेंजिम्सान येयला आनी आतां आमचो भाव प्रेमानंद नायक आतां हे 6 दीस जाले तो हांगा स्ट्रायकाचेर आहा आनी हो आमचो आतां गोवोरमेंट आतां कुड्डो जालोलो आहा बेरो जालोलो आहा आनी तो बाबडो आपलो प्रेमानंद नायक आपणा हेल्थाचें चिंतना आसतना आपणाच्या भुरग्यांचे चेड्याचें चिंतना आसतना बायलेचें चिंतना आसतना तो आयज हिंगा हंगर स्ट्रायकाक बसलोलो हो गांव सांबाळपाक सांकवाळचो गांव सांबाळपाक आनी हांव 5 जुजे वाजाचे जेन्ना फेस्त जाता आनी ते 9 हांव हिंगासो सांकवाळ वॉलंटियर आसतालो हो गांव एकदम बरो सुसेगाय इतलो शांतीकायेचो गांव हो पूण हे गांवाक आतां कीड लागलेली आहा हे जे भायले आवटसायडर येयलेले हिंगा 5 मेंबर भायले जालेले आहा आनी हे गांवची आख्खी वाट लागलेली आहा सो हांव सांगूंक सोदता हेका मोविन गुदिनोंक हांव तुका सांगूंक सोदता हे पंचायतीन कितली ब्राय घेयला न्हू ती इमिजिएटली इन्वेस्टिगेशन कर विदावट एनी डिले आनी तेमचे इमिजिएटली एक्शन घे कित्याक लोक आतां चोगलो चावलोलो आहा 4 सायडींच्यान लोक गोंयचो आतां चावलोलो आहा कितेंय जावंक शकता सो आनी सेकेंड थींग हांव आतां ते सगळे भायले बिल्डर येयलेले आहा गोंयांत वयता थिंगासोर शेतां कातोत्ता झाडां कातोत्ता दोंगर कातोत्ता शेतां पुरोयता हे कितें चलता आतां हेका लागून लोक आख्खो चालवला इवन आतां ओल्ड गोवा आतां 12 मेगा प्रोजेक्ट येवपाचे 12 मेगा प्रोजेक्ट इन ओल्ड गोवा सो हांव सांगूंक सोदता CMाक विदावट एनी डिले हो भुतानीचो प्रोजेक्ट इमिजिएटली स्क्रॅप कर की आतां लोक चावलोलो आहा कितेंय जावंक शकता. थँक्यू. You'll be able to sit down also. Why? I sit longer than those doing yoga. Wow, that's nice. I'll join him today from morning 10 to night 10. I've come here to express solidarity with Premanand Naik, the former Sarpanch of Sancoale village panchayat. कित्याक आमी आयकला की तो आयलो तो hunger striker because he is opposing the destruction of his village. I think the cause is genuine and the way things are going on is not very happy because Goa is being destroyed and everyone is standing up. आता 16 दीस जालो आनी हांवें काल एक विडियो पळयलो की सेक्रेटरी हे पंचायतीचो आमगे रामा काणकोणकाराक पुश करता विथ हिज चेस्ट हांवें पळयला 3-4 टायम्स कित्याक पुश करता धमकिता क्लियरली हांवें रिवायंड केला आनी पळयला कोण करता कित्याक थर्ड पार्टी तेणें केलें जाल्यार दिसता पूण क्लियरली दिसता हें केलें म्हणून आनी हांवें आयकलां की मागीर रामा काणकोणकारान FIR घायली कित्याक तेका उतर उजान करून इन्सल्ट केल्लो. Police has to be impartial and under SC/ST Atrocities Act anticipatory bail pasun meda. So on what ground the police has not taken action in arresting a man who has committed such an offence? Merely registering an FIR is not sufficient. They should have arrested him. And second, I think the director of Panchayat should have suspended him because these kind of people, if they remain in office,
they will not do good, they will do harm. And we will have to see, because you can't bark orders from his master's voice. So who is running this show? Who is probably pushing these files? And what is the quid pro quo? They all will have to come out. And I think if you put these people, because the panchayat generally they are being guided by the secretary, and the secretary controls and wields a lot of power over the panchayat body. And if the secretary guides or misguides, it can be for the good or the bad of the panchayat. And I feel that if this man has been worked up, see, कितले पाटी लोग येतात बेजार जातात पंचायतीन, because panchayat is the grassroots when the common man पावतात तिंगा. Activists येतात, RTI activists पासून येतात, many concerned citizens panchayatin येतात. And you must know, you are at a level of a panchayat secretary, you should know how to handle these people. थोडे लोक बेजार जातात, बारीक बारीक वस्तू पासत ते बेजार जातात. If you don't know how to handle it and you are getting excited, you are getting angry, you are getting violent, it's like saying a teacher who can't handle students is a panchayat secretary who can't handle citizens. And if such is the situation, these people should better sit at home and not be performing public functions. They should know they are public servants. Even we as elected members, we have to serve the public, you understand? And that is why if a panchayat secretary cannot and does not know how to handle public, and it is not, I'm Kyle video put the mobile nothing. Rama foko teklo ashilo tegode. So if you can't handle one person, God forbid what happens if a mob comes. And this is the problem where I think the secretary has gone wrong, and I don't think that this is correct for him to even offer any explanation except an apology. And I think that as long as he continues, I think that the administration has to act, and I think even the police has to act to make sure that justice is done and that we have to vindicate the rights of the citizens. Premanand. Project now. Premanand. 6 days. So how long will he continue? How long he will continue is what he will be able to answer. We have come to express our solidarity with him, and I am quite confident that this project will not be able to see the light of the day. The matter is already sub judice, and because it is sub judice, I will not talk on the sub judice part of it, but I have come to express solidarity with the with Premanand Bab and Tej Fati and Ami Pasun Astole. Whatever we can do from our level, we will do it. So as a reach out to the government, what is your, are you going to speak to the CM or something? No, I don't have a brief to speak to the CM, because the matter, he will also say the matter is sub judice, you understanding. But definitely we will tell the Chief Minister, and our party will definitely, has been opposing this project, you know this, and definitely we will demand that this project be scrapped. It's not just because it is your village, it is not because it is this village, because these are the type of projects which are coming here which will destroy the entire landscape of Goa. So the entire idea of Premanand sitting on the fast was that the license issue, the specific license issue was illegal, because there were no relevant license issues thereon. 36 license not issued. With respect to that, are you going to speak to Movin Gudino? I will tell you one thing. One of the major this is it doesn't have an excess, if I'm not mistaken. Is that correct? Yes. How did the panchayat pass this claiming that there is an excess? If the panchayat passed it by falsely representing it as an excess, then these are false statements of the panchayat members passing it. Even of the secretary, if he claims he has inspected it, then I think all of them should be in jail. Because you are misrepresenting facts and allowing a project to pass. And there can be nothing else than better place where they have to sit is in jail. So this is one thing is quashing the permissions, you understanding? Yeah. But I believe this is also a criminal act. When you do this, and this is where very often the panchayats, by
manipulating the records past big projects. And the reasons are not far to sing. So show cause notice is already issued. Still there is no response to cancel the... I have not seen the show cause notice, and I don't know what's the time limit given for response to the show cause notice. Sometimes you look at it from the other point of view. Somebody may ask for more time to file a show cause reply to the show cause notice. I don't know what is the scenario. So just because the show cause notice has been issued, I don't want to comment on it. And as I told you, matters sub judice. So I will not go into that area of it. But I will tell you what I would have done, because if it is held that these permissions were granted illegally when there exists no road. Remember one thing, because of कितले पाटी आमगे केस येताले हायकोर्टान सांगपाक की रस्तो ना, इतले रुंदाचे रस्तो ना आनी बारीक रस्तो उशीर रस्तो आसा आनी प्रोजेक्ट पास जाताले. हायकोर्टान मागीर ऑर्डर आफ्टर ऑर्डर पास केल्ली सांगपाक रस्तो ना जाल्यार मागीर परमिशन दिवपाचें न्ही म्हूण. मागीर आमचे गोंयचे सरकारान एक नोटिफिकेशन काडल्या अंडर पावर्स ऑफ सेक्शन 38 ऑफ द टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग एक्ट सांगपा की अनलेस दॅट रोड इज फिजिकली अवेलेबल एट साइट, not proposed road, it should be physically available at site, no permission should be granted. So this is where the thing comes. So show cause notice was already sent to them, and they have replied. What was the reply? Please. You see, I will not go into that, because until I have it, it's not correct for me to assume and then I know right, it's wrong. I can't say this right now. But these are matters which will have to have a hearing, and the panchayat will take a decision on that.